आमी आज आसात पाटणें काणकोण हांगा. हांगा एक बिबट्याचो ह्या 8 दिसां सामको थरार चल्ला. लोकल सांगची सांगता त्या हिशोबान ह्या फाटल्या विका तेणें तीन हांगची पाडकां मारलेली आसात. तुमी हांगा बांदलेले? सायडी वाटेतात ती. आं, कळ्ळें. मागीर केन्ना कळ्ळें तुमकां? ही सुमार 4 येयली दिसता, 4. आवाज येयलो? हांव नासलो घरा, पूण तांकां आवाज येयलो घरा. हम्म, हम्म, मागीर तो मान उडोवन ताका मारलो आनी गेलो. परत 5 आनी कडेन येयलो, मागीर तेजी पट फोडली न्ही. तशें मेजर जे कुत्रे आसा ते येयल्ले आसा, माजरी येयल्ले आसा अशें हांगचे थळावे लोक सांगतात. हो बिबटो म्हणटा, बिबटो आमी आयकला की रातचोच येता, रातचो खंय सीसीटीव्ही कॅमेरा ट्रॅप जाता. पूण लोकल सांगता त्या हिशोबान हो 6:30 7 हांगा ह्याच रस्त्या वयल्यान येतना दिसता, जेन्ना हांगची भुरगीं खेळटा हांगा आनी लोकांली यो वच चालू आसा. मुख्य म्हणल्यार हो हांगा पाटणे बीच आशिल्ल्या कारणान हांगा येरादारी चालू आसता मोठ्या प्रमाणात. ट्युरिस्ट जे आसा यो वच करप आसता. ह्या करता हे परिणाम हो हेजेर ट्युरिस्टांचेर पडपाक शकता. हांगा ह्या आमच्या वाड्यार इतली दहशत निर्माण जाला ह्या बिबटी वागाची की तो तिसांचो 7 हांकच हांगा दिश्टी पडटा. म्हळ्यार 7 हांक दिश्टी पडटा, 8 हांक दिश्टी पडटा, तेगे टायमींग ना. म्हळ्यार आतां 5-6 वर्सां पयलीं एक पील हांगा बिबट्या मेळ्ळें, तें तेंच्यांनी व्हरोन फॉरेस्टान व्हरोन सोडलें. आतां तेन्ना आमी फॉरेस्टा कडेन सांगलें की तुमी हेजेर कितें तरी हें करा म्हणून, कितें डिसिजन घेया, कित्याक तो ह्या एरिया फुल्ल आतां कितले आसा म्हळ्यार तें आमकां हिशोब ना. आतां कशें आसा, फॉरेस्ट म्हणटा की आज काल हें सामकें कॉमन जालें म्हणटा की लेपर्ड स्पॉट जावप आतां कॉमन जालें हें रिजन जावपाक शकना, कित्याक आतां पळय हो आमगे ट्युरिजम बेल्ट. फाल्यां आतां गेस्ट आसता, तेगे भुरगे आसता आनी ती कितें रस्त्यार खेळटाय. सो केन्नाय जंय सुयोगान म्हण तशें जंय पाडका व्हरता तो भुरग्याचेर एटॅक जायत की जायत सामको प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो खंय तरी एक सारकी सिरियसनेस ना, सिरियसनेस उरपा जाय डिपार्टमेंटा. जशें डिपार्टमेंट वाग प्रोटेक्ट करपाक सोदता तशें मनशाक खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक जाय. तशें म्हाका दिसता. दिसून येता की फॉरेस्ट वाट पळयता खंयच्या मनशाक घातले आनी मागीर ट्रॅप लायतले. लोकांचे पाससाचे फॉरेस्टान वाट पळोवची न्ही. लोक म्हणटा एक 8-10 दिसांनी वाट पळयतले, त्या नंतर आमचे पासस वयतले, कित्याक ते सद्या भिवन भिवन हांगा जगतात. हेजेर बेगोबेग सुटाव करचो हो प्रश्न अशी लोकांची, थळाव्या लोकांची मागणी आसा. स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.